8 दीस मायज जाले उदक व्हांवता. वागातोर, शापोरा, कायसुवा ह्या लोकांक वाठारांत उदक ना. हेजेर कोण तरी लक्ष दिया. वॉर्ड मेंबराक तरी पडलेले ना. जावं गांवचे हांगसरले लोकल कोण रावता तांकां पडलेले ना. Ahead of summer, complaints of leakage in water pipeline are pouring in from across the state. In one such instance, a water pipeline at Anjuna Road has ruptured, wasting thousands of liters of water daily on the road. Residents claim that the problem is not addressed in a timely manner even after repeated complaints. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. शीर कपेल वयता पळय ते सायडींतल्यान म्हापसा वयता ते वाटेंतल्यान हे पळय. आनी पळय हांगा उदक व्हांवता. 8 दीस जाले. आठ दीस मायज जाले उदक व्हांवता. वागातोर, शापोरा, कायसुवा ह्या लोकांक वाठारांत उदक ना. हेजेर कोण तरी लक्ष दिया. वॉर्ड मेंबराक तरी पडलेले ना. जावं गांवचे हांगसरले लोकल कोण रावता तांकां पडलेले ना. अशें हेजेर लक्ष दिया. उदक पळय व्हांवता, रात दीस व्हांवत आसता. तुमी हांगा पळोवंक शकता की सगळे हांगासर उदीक जाल्लेलें आसा. हांगासर कितें पावस बीन पडोंक ना. ओके. आनी ह्या PWC पायपलायन हांगा फुटलेले आसा. 10 दीस जाले हांगासर उदीक वेस्ट जायता हांगासर. लोकांच्या कंपाउंडानूय उदीक पावलेलें आसा. रातचे खंय आनीक प्रेशर येता खंय ते आनीक सगळे सारकेच भितर भरता उदीक. हांगासर 2 हांगासर लोकांचे कंपाउंड आसा तेतून वयता. आनी आत्तां म्हाका वागातोराचे थंयले थोडे लोक सांगताले तांकां 25 दीस जाले काय उदीक ना. ओके. पियेवपाक ते बिजलरीचें उदीक यूज करतात. बॉटल्स हाडटात बिजलरीचें उदीक ते पियेवपाक. आनी बाकीचे घरांतले वस्तू कपडे आयदनां धुवपाक ते टॉयलेटीक हेका तेका टँकर यूज करता. हे आतां 25 दीस जालेले आसा. आनी हांगासर खूब जाग्यार अशें उदीक शॉर्टेज आसा. तुमी खबर आहा आतां नॉर्थ गोवा ते पायपाचे कितें तरी इशू जाल्लो आहा. थंयसून खूब कमी उदीक जाल्लें आहा. रेगुलर उदीक येना. थोडेच टायम येता 1-2 वरांक. थोड्यांक येता. सगळे खूब जाणांक येना उदीक. सगळें टँकराचेर डिपेंड आसा. आनी बॉटलूय हाडटात. आनी हांगासर हे आतां पायपां हांगासर कसले कामां जाल्यार फोडटात. हांगासर हे पायपां फोडटात खंयचे ते दिसा उदीक येना पळय ते दिसा ते काम करतात. आनी ते फोडून बीन वयतात. आनी नेक्स्ट डे मागीर पळयता जाल्यार ते उदीक वतात आसता थंयच्यान. तांकां कोण पळयना. वॉर्ड मेंबरूय पळयना हांगासर. आनी कोण ते ऑथॉरिटी आहा ते पळयना. ते कोण फोडला तांकांय पडलेले ना.